सोनसोडो कोयराव उजो पेटलो उपरांत मडगांव पालिका आनी फोमेंतोचे पेटले. फोमेंतोचेर पालिकेन वेगवेगळे आरोप केल्ले. प्रकरण आर्बिट्रेशन ट्रिब्युनलात पाविल्ले. कोर्टान आर्ग्युमेंट आयकून कांय म्हत्वाचे निर्देश दिल्यात ते अशे. 9 ऑगस्ट सावन फोमेंतोक दिसाक 1 लाख रुपया प्रमाण कामाचे पैसे फारीक करपाचो पालिकेक आदेश. फोमेंतो ऑगस्टाचे बिल 4 सप्टेंबराक दितलो. पालिकेन ते सप्तका भितर फारीक करचे म्हूण कोर्टान आदेश दिला. मडगांव पालिका फोमेंतो आड कसलीच कारवाय करूंक शकना आनी फोमेंतोन आपले काम फुडल्या आदेशा मेरेन चालू दवरचे म्हूण कोर्टान निर्देश दिल्यात. सोनसोडो प्रकरणात आदल्या कामाचो आनी पैशाचो वाद कोर्टान मिटयला आनी फुडल्या कामा खातीरय दुसरे सुनावणे मेरेन आदेश दिला तो असो. 1 सप्टेंबर सावन सोनसोडो काम करतले त्या खातीर पालिकेन तांकां दिसाक 1 लाख रुपया फारीक करचे. सप्टेंबरांतल्यान कामाचे पयशे दर सप्तकात दिवचे. फोमेंतोचे वट्ट 14 कोटी दिवचे उरल्यात. तातूंतले 10% बेगोबेग फारीक करता म्हूण मडगांव पालिकेन कोर्टाक सांगला. फुडली सुनावणी 30 सप्टेंबराक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.